आमच्या गोंयान कला खूब भरलेली आसा, कलेची खाण अशें म्हणटा. आनी प्रत्येक कलाकारांक आमी गोंय सन्मान करता आनी तांचे जी कला आसा तांकां आमी तितलेच तोखणाय करतात. अशेंच एक कलाकाराक मेळपा खातीर आयज आमी आयिल्ले आसा. पेडणे भाग तसो कलाकारांनी खूब आशिर्वाद आशिल्लो असो भाग आसा कलाकारां खातीर. आनी पेडण्या भागांच्यान आमकां भरपूर अशे कलाकार मेळिल्ले आसा, तांची याद आयज सुद्दां आमी करतात. अशेच एक कलाकार आमच्या बरोबर आयज आसा. ह्या कार्यावळीन तांकां घेता आसतना म्हाकाच खूब उमेद भोगता. आमच्या बरोबर वैष्णवी रघुनाथ जोशी बाय आसा, जाका भरतनाट्यमान बालश्री आनी बालभुशण हे पुरस्कार फावो जाल्ले आसा परफॉर्मिंग आर्ट्सान. खरंच खूब खोस भोगता आयच्या ह्या आमच्या प्रोग्रामान आमी तुज्या वांगडा उलयता आसतना. बट पयलीं सांगपाक सोदता, आमचो हो प्रोग्राम मातसो आयचो पॉलिटिकल म्हणपाक सोदता, कारण आतां इलेक्शन येवपाचें आसा. ताज्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचारपाक सोदता. बट कलेच्या निगडीत कांय प्रश्न म्हाका विचारपाक जाय आशिल्ले. तुमचें घर हांगासरूच आसा, म्हणजे देवळाच्या सायडीकूच तुमचें घर आसा. फाटले 4 वर्सां जर पळयत जाल्यार किंवा 5 वर्सां कले क्षेत्रांत तुज्या वाठारांत किंवा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें बदल दिश्टी पडटा तुका, किंवा कितें जावपाक जाय आशिल्लें तें जावंक ना, किंवा तुका खंत भोगता, कितें आसा? खरें म्हटल्यार कोरोना खातीर 2 वर्सां तर कलाकारां खातीर खुबूच वायट गेल्ली हें आमकां खबरूच आसा. पूण म्हाका दिसता की कलेचें माहेर घर म्हटल्यार जें गोंया खातीर गोंयच्या कलाकारा खातीर ज्यो गजाली जावपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो म्हाका तरी दिसना की जाल्ल्यो आसात, किंवा खंय तरी आमी कमी पडटा. मागीर तें नाटक आसूंदी, संगीत आसूंदी किंवा नृत्य आसूंदी. नाटकाच्या मळार गेल्यार नाटकां जाताच, पण नाटकाचें जें प्रशिक्षण आसा ते कॉलेज डिग्री आतां जाल्ली आसा. म्हणजे आय रियली अप्रिशिएट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा एंड आर्ट एंड कल्चर की तांणी डिग्री कोर्स केल्लो आसा. पण तरी आसतना भुरग्यां खातीर म्हणजे नाटकाची उमेद उत्पन्न जावपा खातीर ज्यो काही कार्यशाळा जशे की भायल्या राज्यान घेतल्यो गेल्यो वता तश्यो खंय तरी जावंक ना. आनी विशेशता गांवगिरे वाठारांत म्हजे सारक्या मोरजे किंवा पेडण्या सारक्या भागान आमकां हांगासून पणजे किंवा म्हापशा वचप इतलें सोंपें न्हय. स्पेशली जेन्ना आवय बापूय दोगूय कामाक आसतात, तेंच्या भुरग्यांचें कितें, ती बसीन इतले ट्रॅवल करूं शकना आनी इतलें सेफूय फील करना. सो त्याच्या खातीर गांवांत एटलिस्ट प्रत्येक तालुका लेवलाचेर तरी अश्यो कार्यशाळा जावपाक जाय. तशेंच नृत्याचें म्हटलें जाल्यार हांगासर डान्स फेस्टिवल्स बी जायनात. नाटकाचें तरी म्हटल्यार गांवांनी नाटकां जातात. निदान सणा वेळार तरी तांकां एक परफॉर्मन्स करपाचो चान्स ऑर स्टेज मेळटा. पण क्लासिकल डान्स शिकपी म्हणजे गोंयांत ह्याच वर्सा अनेक पदकां हाडलीं आसात क्लासिकल डान्सर्सांनी. मागीर ते कथ्थक आसूं, भरतनाट्यम आसूं. पूण खंय तरी ते भरतनाट्यम किंवा जी आमची इंडियन क्लासिकल डान्स स्टायल्स म्हणटा, आमची परंपरा आसा ती गांवांत पावोवपा खातीर खूब जण झडटा. हांवूय तातलें एक म्हणटलें हांव. पण आमकां परफॉर्मन्स करपा खातीर एक स्टेज मेळना, किंवा ती प्रशिक्षण दिवपा खातीर सरकारान प्रत्येक कलाकाराक गांवांत ती कला पावोवची हाचे खातीर कितें तरी आदार दिवपाक जाय. ऑर एटलिस्ट सम क्लासीस जशे की बालभवन आसा ऑर कला एकेडमी खूब बऱ्या रितीन थंय प्रशिक्षण दिल्लें गेल्लें वता. पण तशा प्रकारचें शिक्षण हे तालुका वेळार ऑर गांवांत पावोवचें हें म्हजी सरकाराक विनंती आसा, आनी तें जाल्लें ना. तर म्हाका दिसता की हे तूं सद्या उलयतना मोरजे ह्या भागांतले उलयता की हांगासर जाय तशें प्रशिक्षण पाविल्लें ना. जे कोण घेतात ते भायर वचून घेवपाचो प्रयत्न करता. एक मातसो आनी एक मुद्द्याचेर येता हांव, कारण आतां इलेक्शनूय जावपाचें आसा. फाटलीं कांय वर्सां हांगासर BJPचे MLA आसा, जे पयलीं काँग्रेसीच्या टिकेटीचेर गेले, मागीर थोड्याच दिसांनी BJPच्या टिकेटीचेर फुटोवन BJPच्या टिकेटीचेर लढले. आयचे पॉलिटिक्स मोरजे पुरती म्हणटा किंवा मांद्रे ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे म्हणटा हांव, कशें पळयता तूं? आयचे पॉलिटिक्स म्हणजे उलोवपाचें गेल्यार खरेंच जशें की आमी पळयता पक्षांतर जाता. एक म्हणजे आमी जेन्ना डेमोक्रेसी म्हणटा तेन्ना आमी वोट करतना 2 गजाली आसता. एक तर आयडियोलॉजी आसता आनी आदलें केल्लें गेल्लें काम आसता. पूण आतां म्हाका दिसता ते दोनूय उरूंक ना. बिकॉज एक आयडियोलॉजीचेर वोटींग दिल्लें जाल्यार तो मदींच पार्टी चेंज करता. मागीर खंय तरी आमी मत दिल्लें आसतना आमी दुखावले गेले वता. डेवलपमेंटाच्या नांवा खातीर पक्षांतर जर तुमी करता जाल्यार तशें डेवलपमेंट दाखोवपाक जाय.
म्हणजे खंय तरी पक्षांतर करप हें चुकीचें किंवा बरोबर हेतून हांव पडना, पण तें जर केलें, जर तुमी म्हणटा की डेवलॉपमेंटा खातीर केलें, तर तशी डेवलॉपमेंट दाखोवन दियात, जाल्यारूच आमी परत तुमकां वोट घालपाचें चिंत्तले. सो एक प्रश्न तुम्ही सारको हांगासर काडलो की आमदारांनीय सांगले आणि त्याच्या कार्यकर्त्यांनी सांगले की हां एक विकास करपा खातीर चेंज करपाक गेला, पार्टी चेंज केली आणि आमी सरकार पक्षाच्या पार्टीन आयले म्हणून. विकास दिश्टी पडटा तुका जाला? म्हाज्या तरी मतान म्हाका ना म्हणचें पडटलें, कित्याक म्हाका तरी कितें फरक दिसूना जितलो जावपाक जाय आशिल्लो, कारण सत्ताधारी पक्ष हो राज्यान आनी राष्ट्रीय मळारूय आशिल्लो, ताका लागून बरेच डेवलॉपमेंट प्रोजेक्ट्स जावं शकतले आसले, स्कोप आशिल्लो, पण म्हाका दिसना तें जालें. बरं यूथ रिलेटेड विचारचें गेलें जाल्यार आजकाल तुका दिसता की यूथ जे आसा ते खंयचे जे कॅन्डिडेट आसता तांच्या कांय गोश्टींनी भुलतात आणि तांच्या वांगडा वयतात, कारण स्वताची एक आयडियोलॉजी युथांनी दवरूंक ना हें दिसता तुका? डेफिनेटली, कित्याक आयज आमी पळोवंक गेल्यार खंय तरी यूथ वोट घालता तुजें काम करतले ह्या आश्वासनार, किंवा खंय तरी टेम्पररी जे कितें तरी इन्फ्लुएन्स मेळटा तांकां, जे ज्यो अनैतीक गोश्टी तांकां दिल्ल्यो गेल्यो वतात ड्युरींग द इलेक्शन्स, सो ताचे खातीर भुलून तांच्या वांगडा काम करता किंवा ताका मतां दिता तें खूब चुकीचें आसा, कारण एज अ यूथ आमी फ्युचर फोरसायटेड आसपाक जाय, जाल्यारूच. म्हाका दिसता की खूब बरी गोश्ट पॉयंट आवट केल्ली आसा. हांव डायरेक्टली सांगपाक सोदता, थोडे जाण सोरो किंवा बाकीच्या गोश्टी खातीर जर भुलतात जाल्यार ही चुकीची गोश्ट आसा. आनी तुमी 4 जाण मेळोन म्हणटात की हां आमचे 4 जाणांचो ग्रूप आसा किंवा 5 जाणांचो ग्रूप आसा, आमकां इतले पयशे दी, जाल्यार हो तुमी खंयच्या हक्कान मागता आनी मागीर खंयच्या हक्कान उलयतात की ह्या सरकारान पाड केलें म्हणून. ही तुमचो दोश आसा, हे विचार करा. तुमकां स्वताचो जर स्वाभिमान आसा न्ही जाल्यार ह्यो गोश्टी करूं नाकात. जेन्ना केन्ना अशें जेन्ना करतले तेन्ना ह्यो गोश्टी याद दवरा की आपल्याक स्वताचो स्वाभिमान आसा. आपूण ह्या सोऱ्या खातीर, ह्या पयशा खातीर भुलचो ना किंवा नोकरे खातीर भुलचो ना. नोकरी जाय कॅपॅसिटीचेर आपूण घेतलो. एक गोश्ट म्हाका तुका विचारपाक जाय, थिएटर्स बीन आसा लागीं तुमच्या प्रॅक्टीस करपा खातीर? ना, तेंच हांव म्हणूं सोदतालें की आमकां खंय तरी प्लॅटफॉर्म मागीर तो प्रॅक्टिसी खातीर आसूं, वर्कशॉप्स कंडक्ट करपाक आसूं किंवा परफॉर्मन्सा खातीर आसूं, तें कांयच हांगासर लागीं ना. तुका जर प्रॅक्टीस करपाक जाय, परफॉर्मन्स करपाक जाय, खंय वयचें पडटा तुका आतां? सद्या तरी जशें गणेशोत्सव मंडळ बी आसता, तांच्यो ज्यो स्टेज अवेलेबल आसता किंवा देवळां आसतात, तांचे म्हणजे देवस्थानाचेर आमी डिपेंड उरता. सो कले खातीर अशें थिएटर कांयच ना हांगासर? ना. सो म्हाका दिसता हे जे MLA आतां आसा किंवा जावन गेले तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली आनी तुमी स्वता रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय की आमी चुकले म्हणून. तेन्नाच जर तुमकां जर मातशें दिसता बाबा आमी चुकले, ह्यो गोश्टी करूंक ना, जाल्यार ते सांगा आनी फुडें सरा की आमी चुकले म्हणून. अशें न्ही की आमी खूब कामां केल्या आनी बेश्ट्यो कामां दाखोवनाकात. रस्ते करप किंवा ह्यो रस्ते सुद्दां बारीक रस्त्याचे स्ट्रेच करप किंवा कामांक आमी कोणाक तरी लायले, हाज्या पेक्षा सार्वंगीण विकास जेन्ना म्हणटा तेन्ना हांगासरली जी नाट्य क्षेत्रांतली किंवा म्युझीक क्षेत्रांतली किंवा नृत्य क्षेत्रांतले जे लोक आसात, जे कम्युनिटी आसा, तांकां कितें केलें हो प्रश्न जर तुजे कडेन आसा, आन्सर आसा, जाल्यार नक्की ह्या आन्सराचेर फुडें येवन सांगचें पडटलें केन्ना ना केन्ना तरी.